भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदेन तशें जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. जेजू संवसाराची पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारण देवा थंय राजी करूंक आसलें. देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशां संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयत स्नानीक जुवांवतान स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हाजेर जाता. तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें प्रगटता आनी पातकी मनशाक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी जेजूचें मिसांव आमचें करता. अशें आमी आमच्या पातकी जिणयेक पाट करून सर्गींच्या राजा पासत वावरूंक निर्धार करता. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर प्रगटूंक वावुरलो, तशेंच आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर प्रगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी सबारांक सडवणेची बरी खबर प्रगट करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन.
ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर. जेजू काना शहरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगटता. काना शहराचें लग्न जेजून केल्ल्या असर्या वरवीं संभ्रमीक जालें. जर त्या लग्ना संभ्रमांत वायन उणो पडलो तर त्या लग्नाचो संभ्रम लजेन अंत्य जाता आसलो. पूण मोरये वरवीं तें लग्न संतोशभरीत जालें, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनाती केली आनी जेजून असर्यें केलें. आज मोरी सरगर्तावन आमचे पासत जेजू लागीं विनाती करता. अशें जिणेच्या कश्टांत आसच्या आमकां ती तिच्या पुता मुखांत्र आदार दिता. आमच्या जिवितांत भोंवरतासो, बरवसेसो, मोगासो, बोगसान्यासो आनी समाधानाचो वायन तोवळ तोवळ उणो जाता. जर आमी तोवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनाती करता आनी आमी शेगुनी जिणी जियोंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांत ती समस्या उदेल्ले वेळी जर आमी मोरयेचो आदार सोदताव तोवळ ती आमचे पासत जेजू लागीं मागता. तशेंच आमी ताचे शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आमकां जागयता. तर मोरये मुखांत्र जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचे सर्गीचे रास परगडता आणि पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें रास परगटलें आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकोन सबारांनी तांचो पाटलाव केलो आनी तांच्या जिणयेंत नवो अध्याय आरंभ केलो. देवाच्या राजा विशान जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आनी सर्गींचे राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक असर्यांक केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांच्या जिणयेंत बरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकोन ताचें सर्गीचें राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतर आयकलें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव ताचे संगी आसा म्हूण जाणा सावचें आनी देवाच्या कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज बगी जाय तर ताणें पाताक सांडोवन देवाक मानवनची जिणी जियोवंक जाय. तर देवाचें राज एक देणें तशें एक पंतावान सावन आसा. आमच्या कुटुंबांनी जेजून प्रगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया मोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बक्षणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक आमी साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. इतले सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुआंवक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणे करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदल्लें आनी ताचे वस्तूर परजळीत धोवें जालें आनी आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करतले. ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळटले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो त्या विशयंत ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे संगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जाताच जेजूचो वैभव आनी ताचे संगता उबे आसलेल्या दोगांक ताणें देखलें. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेनासलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तोवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, ताका आयका. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्घ दिवचें. जेजून निमाण्या जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल परजा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांतून मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्घ दितली, तशेंच नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुटके पासत देवाक अर्घ दिवचें वाचपी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांतर तो ताकाच संपूर्ण रितीन आमकां दिता आनी आमच्या यात्रेक पयणा वेळी ताच्या कुडी रक्तान पोसून बासायिल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी भोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूच दिता. येवकरिसाचो संस्कार आमचे थंय जेजूचो मोग परगटता. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे संगी येता आनी ताका सेवंक पेरल्या पासत आमी आमकांच मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग भोगूंक जाय आनी हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांतर तें फळाबरीत करूंक आमकां जागयता. कशें येवकरिस्ता मुखांतर जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटुंब करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवोसो दिता.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर सोम्या काकुळत आमची कर. सोम्या
काकोळतामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर सौम्या काकोळतामची कर सौम्या काकोळतामची कर क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता आयकमका क्रिस्ता दयेन आयकमका क्रिस्ता दयेन आयकमका सर्गींच्या देवा बाप्पा काकोळत आमची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोळत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकोळत आमची कर संतिसिम त्रिंदादी एकस देवा काकोळत आमची कर भाग्यवंती मोरये आमापासोत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमापासोत विनाती कर भाग्यवंती अंक्वारीचे अंक्वारे आमापासोत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमापासोत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमापासोत विनाती कर देव कृपेचे माये आमापासोत विनाती कर भोवनी तळे माये आमापासोत विनाती कर कतनातले माये आमापासोत विनाती कर आपुट माये आमापासोत विनाती कर मोगा पात्र माये आमापासोत विनाती कर विचित्र माये आमापासोत विनाती कर सुबोधनी माये आमापासोत विनाती कर रसनाराचे माये आमापासोत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमापासोत विनाती कर भोषणी अंक्वारे आमापासोत विनाती कर मनापात्र अंक्वारे आमापासोत विनाती कर परगटोंक फावजल्ले अंक्वारे आमापासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमापासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमापासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमापासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमापासोत विनाती कर जन्वयाच्या सिंहासना आमापासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमापासोत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमापासोत विनाती कर मान फावजल्ल्या फलंगना आमापासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमापासोत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमापासोत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमापासोत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमापासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमापासोत विनाती कर सोल्याच्या आर्का आमापासोत विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आमापासोत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमापासोत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमापासोत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमापासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमापासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमापासोत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमापासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमापासोत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमापासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावेन गर्भे संभवले रान्ये आमापासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमापासोत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमापासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमापासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमापासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगो सबका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयकमका ये सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळतामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आम्ही येताव आमच्या घरसान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमापासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोन दवरला भाग्यवंत अंकार मरयेचे
भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 19-30 म्हणसर. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सनी वस्तूर न्हेसतलो आनी सदांनीत पेस्तां करून गम्मत मारतलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजार नांवाचो रुवानी भरलेलो एकलो भिकारी येवन पडतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतलो. सुनी लेगून येवन ताची रुवां लेवतलीं. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्रामाक आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजाराक ताणें देखलो. आनी ताणें बोब मारून म्हळें, अब्राहम बापा, म्हजी बिरमोत चिंत. हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटां. लाजारान आपल्या बोटाची तेमिटी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थंड करिशें ताका हांगा धाड. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगिल्लें तितलेंच लाजाराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळताय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक कंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीन वसोंक कोण सोदतीत जाल्यार ताच्यान वसोंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक कोणायच्यानी उतरोवन येवंक जायना. तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजाराक म्हज्या बापायच्या घरापणींत धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतां. म्हाका 5 जाण भाव आसात. ताणें हे वळवळ्यांचे सुवातेर येनाशें तो तांकां 17 दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मोयजे आनी प्रवादी आसात, तांचें तें आयको. ना अब्राहम बापा, म्हणालो तो. पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सशेन वचत जाल्यार ते खंडीत जिणे बदलतले. तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें, मोयजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकना जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सतमनचे नात. देवाचें उतार हें. थोडे फावटी कान आसून बेरे, दोळे आसून कुड्डे आनी तोंड आसून मने जावन जियोवचे आमच्याच जिवितांत घडता. म्हणजे म्हजे भोंवतणी कितल्योश्यो संगती घडटात, त्या संगतीचे गणनेंच म्हाका आसना. प्रत्येक जावन कितलोसो लोक कश्टांत सांपडटा, पिडेंत दुर्बळकायेन आसा, सबार समस्यांक वळख जावन आसात. देवान म्हाका जाय जाल्लें सर्व दिलां, पूण म्हाका दिल्ल्यांतले थोडे गरजेवंताक दिवंक हांव मुखार सरतांगी. त्या ग्रेस्त मनशान लाजर नांवाच्या भिकाऱ्याक हरी एक दीस पळयला आसतलें, पूण ताणें त्या भिकाऱ्याचें गणनें केलेंच ना. मेऱ्या उपरांत सुरसरोन कितें फायदो? पवित्र पुस्तका मुखांत्र देव हरी एक दीस आमकां जागयता. आमी स्वार्थी जायनाशे, उदार मनाचे जावन आमचे भोंवतणी आसच्या सर्व भावा भयणींक आमी आदार जायचे. अशें आमकांय सर्गींच्या राजांत 100 वांट्यांनी इनाम लाभतलें. कुटुंबाच्या मागण्या वेळी बाळोक जेजूक एक विशेष मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापखत नातलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागतां. जेजू बोळ्या
आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेसू, तुनसू तें बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेसू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां आडवरां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेसू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवचें हेर खंयचेंय नांव ना. मोगाळा जेसू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोष जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेसू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजेर कालतेपणी सर पडोन आमी मागतांव. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतोवन तुजी मोवाळायेची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्ही. देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नवे नावळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. पाप सैबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांच सांगाता मेळच्या सर्व आमच्या भक्तिकां खातीर, भावा भयणी खातीर आमी आतां प्रत्येक थरान मागया. मोरया मायाच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्तांव माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीन येतांव. विघ्नान वारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. विघ्नान वारान सुखा दुखान, माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारतांव माये, आमी तुजी भुरगीं. पाप
पादारले तुका सांडले वेंग मारली दुस्माना पूण एकल्याच पुताक दुच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळा पूण एकल्याच पुताक दुच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळा मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.